पिरायेचीं आसा ओ तीं इस्कॉलान आसा कामाक आसात तर तांचे पासून आमी मागया. थोडीं परदेसान आसात तांचे पासून आमी मागया. तर आतां आमी पयलो काकलूचो त्योर्स घेवया. ह्या काकलूच्या तेर्साक आमी 2 भाग कोत्तेले हांव. हे 2 भाग आसात ते एक भाग आनी हे दुसरो भाग. त्या भायर आमकां 20 जाणां जाय एक आमच्या बापा एक नोमान बरे म्हणपाक. आनी आमकां हांगसर 20 जाणां जाय बसल्यान तुमी. तर आमी तेर्स घेवया. हो तेर्स हांव कितें कोत्ता पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तेर्स म्हणटा ताका. मिस्तेर आसा ताचेर मागीर पवित्र पुस्तकान कितें म्हणलां सगळें घेना थोडेच 2च वळी घेता हांव. हे भाशेन मातसो तरी तांकां पवित्र पुस्तकाचो देवाच्या उतराचो घेवन हे आमचे मागणें तेर्स अदीक खोलायेन कोत्ता हांव. तर आतां आमी सुरू करया. पयले सुवातेर हांव तुमकां एकूच मिनट ओगेपणान दोत्ता. आमच्या आतांची ताळटां आसात न्हय तिचो खूब शक्ती आसा. ही शक्ती आमकां पेकोवणी हाडटा. भितर आमची चिंतना भावना आसात न्हय ती नेगेटीव एनर्जी उत्पन्न कोत्ता. आनी ही नेगेटीव एनर्जी आमचे भितर आसा ती आमकां दुयेंत कोत्ता. दोतोरांक मागीर कितलें वखद दिली ती सारकी जायना. कित्याक एक म्हणजे कुडीचें दुयेंसां आसा मनाची दुयेंसां आसा. ताका म्हणटा आमी सायकोसोमॅटीक. ताका लागून ही दुयेंसां फकत देवूच आमकां म्हण हेतू पेकोवणी दिवंक शकता. तर आमच्या हात अशें वटेन दवरया. पाट स्ट्रेट दवरया. दोळे बंद करया आनी आमी आजीर जावया. कांय करपाची गरज ना. सुसेगाद आमचो वेळ हे परी सारया ओगेपणांत. तुमची पांयांची बोटां आसा ती दिल सोडात. ताळटां पांयांची खोंटो मागीर पोवटो दोंपरां जांगो दिल सोडात. टेंशन बिलकुल दवरी नाकात. तोंडो दवरी नाकात. आमची बसक आसा ती दिल सोडात. सकयली पाट मदली पाट वयली पाट दिल सोडात. पोट छाती भुजां मागीर आमची बोटां ताळटां हात कोंपोर आनी आमची गोमटी दिल सोडात. आमचो जोबडो जो ओंट गाल नाक दोळे कान कपळ आनी माथें सारकें दिल सोडात. जशे भाशेन देव सगळ्या निसर्गाचो परामोस कोत्ता. सुकणीं झाडां पेडां दोंगर मासल्यो जानवरां कितल्यो किटोकी आसात सुकणीं आसात तांकां सगळ्यांचो तो परामोस कोत्ता. आनी मनशाचो तो अदीक कोत्ता. आमीच फकत दास्ती काडटा. आमीच खोंतिनी आसता. आमीच वयर खाला जाता आबोलात जाता. शांत रावया.
देव आमचो मोग कोत्ता म्हणून ताणें आमकां आपल्या उतरांतल्यान सांगलां आनी तो आमचो परामोस कोत्ता म्हणून ते आमकां सदांच दाखयता. तेन्ना न्हय आतांय बी. आतां प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पळयात देव आमचें जिवीत जावन आसा. सुस्कारांतल्यान आमी जिवितान बरोवन येता. पांयांची बोटां आसा ती जोतान तकले मेरेन आमी सुस्कारान बरोवन येता. म्हणजे कितें कुडींत मनांत ओतम्यांत ह्या तिनूय पावंड्याचेर आमी सुस्कारान बरोवन येता. सुस्कार जावन आसा जिवीत आनी जेजू जावन आसा जिवीत. जेजून आमी बरोवन आयल्या. आतां सगलें जेजूच्या नांवान भायर काडया, ताचेर दवरया. ताणें आमचे पासत मरोन आमकां सुटका दिल्ली आसा. ही चिंतना बरी वायट पोजडी कसली जावं ती सगलीं ताच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 भितरल्या भितर ओगेपणांत सगळें भायर ताच्या नांवांत काडलें की ना तो तें नितळ निर्मळ कोत्ता आपल्या अमोलीक रोगतान आनी आमकां साफ करून बरें तें अदीक बरें करून दिता आनी ताचें बरेंपण आमचें सगळें भरून काडटा दुसऱ्या सुस्कारांतल्यान. जशी एक आणी आमी साफ कोत्ता आनी ती मागीर नितळ जाता आनी तें उदक बरें तें बरेंच उरता, तेच भाशेन जेजू आमचें सगळें उत्ता तो आसा आनी ताचे सारकें आमी जावंक लागता. हे परी आमी ताका आजीर जावन ताचो मोग कितलो उफाट तो आतां आमी ह्या काकलूच्या तेरसांतल्यान अणभवया. आमी काळजान थावन ही मागणी म्हणया आनी आमकां आनी आमच्या वरवीं आमच्या घराब्याक आनी सगल्या आमच्या फिरगोसकारांक आनी आमची जीं भायर आसात सगल्या जाणांक आमची इश्टां आनी आमची इश्ट न्हय पळय तांकां जीं कोण आमची द्वेश कोत्तात आमचे विरुद्ध आसात तांचे सगळ्यां पासत आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशांच्या खातीर जिविताची जोरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकळीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत देव काकळुती सगळ्या संवसाराक काकळुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रोगता आनी उदकां तुमी काकळुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता. ओ रोगता आनी उदकां तुमी काकळुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता. ओ रोगता आनी उदकां तुमी काकळुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोच ठाय आसा उस्त्र्यामदें सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भाग्याती बरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सोत मानता देवाक सोरपो दितार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारीत हांव जल्मलो पोंस पिलाताक खाल ताणें गोश्ट सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर दारात देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगळा पुताची
आणि आमच्या दोनयान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणासाठी जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आणि आमच्या दोनया सरवंडरात जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणासाठी जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आणि आमच्या दोनया सरवंडरात जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आणि आमच्या दोनया सरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोधकेस कश्टां खातीर आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर सासणाचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आणि आमच्या दोनया सरवंडरात जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण
आमच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या संवसाराच्या पातकांच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदरा पवित्र मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदरा पवित्र मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदरा पवित्र मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर मागुया देवा तुझी काकलूत अगणित आनी तुजे काकलूचे थोबे मीत मेर नासलोले दयाळ नोदर आमचेर घाल आनी तुजी काकलूत आमचे थंय चडय जिविताचे व्हड आडखळींनी आमी आशा सोडिना जावंक पूण व्हडा विस्वासान तुजे भोव पवित्र खुशेक आमी राज्य जावंक तेच तुजे काकलुतीक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आतां आमी मिस्तेर घेवया. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नमान तुका देवाचे चडो पुरबायचे सर्वेस्पद तुजे सवें आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलोले सुर्वेस्पो तुजे थाय आसा ओसऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आंबा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाची जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सकां सगळ्या ओतम्यांक बू करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42 एलिझबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें जे कुस्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें अस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्वर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सकां सगळ्या ओतम्यांक बू करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी ताका खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो.
आमच्या बापा सुरींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे गुरुपे मुरले सर्वेस तुझे तायसा उस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पुजेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोइजेसाची सुमूर्ती पोरवणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोर पोवंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सुर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बाप्पा सुरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी कशी दोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचुटे दें आसा उस्त्रामध्ये सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उजांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. कोणाक कुमसाराक वचोंक जाय जाल्यार आमचे पाद्री साक्रिस्तीन बसलेले आसात, तुमच्यान वचोंक जाता. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लोक नांवासल्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, उस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां?
म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदयांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दोरेकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवंक, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोललेले, सरेस्पोर तुजे टाय आसा, वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम बापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. मोहिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उजांतली, वर सुगाल सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. थंय तो देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर येताय आसा, वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदवचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम बापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उजांतली, वर सुगाल सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवन, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा, वस्तऱ्यामध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम बापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतले उजांतली, वर सुगाल सगळ्या आत्म्यांक, बो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5वो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी. लूक 22:19-20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत, हांवें तें तुमचे पासत समोर पुंचें आसा. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम बापयां खातीर उन्नती कर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां,
निवार आमकां कोणांतली उजांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसोल्यांक आतां आमी जेजूर बरोबर थोडो कश्ट करया सगळीं जाणां आमी दिमी घालया जांकां दिमी घालूंक जायना ती उबी रावंक जाता पूण काळजान थान हे मागणें आतां मेळुया 5 दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता ल्यूक 22:40 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटले रोगताचे दाट थामे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोत शिश्यां सुशी उठून या जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी कशी जशी सरकार जाता तशें जाता आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कुरबेन बरले सुरेश पो तुज्या थंय आसा पुत्राम दो तूं सदो आनी सदो तुजो पो जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसोल्यांक दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कोरी कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेर बोण मारूंक लायले आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे एक पेन बोल्ले सरेस पो जटाय साव उसऱ्या मदें सदो आनी सदो जापू जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमा पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सगळ्या सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसोल्यांक तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात माथ्यो 27:28 ते 29 तेन्ना राजपालेच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडे लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा न मान तुका आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारये कृपेन भरले सर्वेस पो तुजे टाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी ताणेन आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जागेर वचूंक भायर सरलो ह्या जागेचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे पेन बदले सरस्पो तुज्या ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो जो पूज जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माये
आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमान बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार नमोन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझ्या तायेचा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक तुमच्यान आतां बसोंक जाता 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवोवन जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवं तुज्यो गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरलेले सर्वेस्पर जतांसा उस्त्रा मध्ये सदो आनी सदो जो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमा बाप्पा पुत्रा आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा मार्कू 16:19 आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावन आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुदां सर्वदा आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सुगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सभेचेर देंवता धर्मदुतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वारे सारका स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें आमच्या बासुरगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातखां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर हावसरेम तेच सदो आनी सदो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन
पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरजा सोल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर, मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडीत 13:18. म्हजे दुये, संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तरणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मोलले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, ऑस्ट्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरे देवाची माये, आम बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरजा सोल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर, आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणां दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलोली एक बायल, चे पांयां तोड आसलो चोंद्रीम, आनी चे माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तरणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, उसऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सुद्दां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरजा आसल्यांक. दिमी घालया. थोडो गोत आमी दोळे धांपून ह्या मागण्यांचो परिणाम आमचे जालोलो आसा. सायबीण मायेन आमकां ओदीक खोलायेन जेजूच्या एकवटान बाळगून दवरलेली आसा. जेजूचें जिवीत आमी नियाळलेलें आसा. तो आमचें जिवीत जावन आसा, आनी आमी ताचे जिवितान भाग घेता, ताचें जिवीत जावन आसा. आमी क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्त आमचे सोव्या आसा. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारून ताचें जिवीत आमी आपणायलेलें आसा. दुसरे भशेन भाग्योन फ्रांसीस शेवेरान, भाग्योन क्लारान जेजूक आपणायलो, आनी ती जेजू जावन आपलें जिवीत सारूंक लागली. तेच परी आमी ह्या कृपेन बरोवन आमचें जिवीत जेजूचें सारकें जालेलें आसा. सायबीण मांय कडेन मागया तें उदीक ठामपणी आमी जियोंक. नोमान राणये, काकुळची माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दोळ्या रातनी तुजी काकुळची नदर घाल. तूं कोनवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्योन देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो.
भाग्योत्या आंकवार मरेचे भोव पवित्र उर्जाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव ताणी तातून आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळ अशें कर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कोर ए बो कोणवाळी आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतले तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासुरो दिनासतना उरलो म्हणून. पातयेवन ह्या बोरवाशार हांव येता तुजे वेंगे ते आंकवारी म्हजे माये. हांव येता तुजे सरशीं तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करूं नाका म्हजे मागण्यांची पूण दोयेन आयकून घे म्हजे मागणें आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक साकुर्णीचे ताणें दिश्ट घाली. होय आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तल्यांक दुस्पटा येता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक खूंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपले पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपले चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्या गोपान. सगळीं बसूया आतां. आमची तयारी ह्या रोमारीचे मिसान वांटो घेवंक जालेली आसा. जितली तुमी जेन्ना मागण्यांत येतात तेन्ना व्हडल्यान म्हणूंक जाय. कित्याक तुमी तर व्हडल्यान तुमची मागणी म्हणत जाल्यार देंवचार मागीर पयस वता. तुमी पुटपुट मनशात तर ती सगळी चिंतना येतात नाका जाल्ली आनी आमची मनां येणे तेणें आनी मागीर विसोत्ता पर्यंत आमी कितें म्हणटा पळय तें. पूण तुमी तर ठामपणी ती मागणी मनशात पयले सुवातेर आमचे भितरलें अंतस्करण सारकें नितळ निर्मळ जातलें आनी आमच्या घरांत आनी परिसरांत जे देंवचार आसात ते सगळे पळोवन वेतले. मागणें कोत्ता हे भशेन करूंक जाय. व्हडल्यान म्हणूंक जाय. नाजाल्यार आमी देंवचाराक ताका संदी दिता आमचें वद्दुफ्रें जिवीत देवाक वद्दुफ्रें ताका दिवन. हे भशेन जावंक फावना. भाग्यवन फ्रांसीस हावेर सगळीं सांत भोग पूर्णपणे आपले मागणें कोत्ताली. हेणें ताणें दोगमोगूंक आमचो वेळ तातूंत सादचे न्हय. हांव हेंच मागतां तुमचे पासत कित्याक आमी सगळीं मागण्यांची मनशां पूण वद्दुफ्री मागणी कोत्ता पूर्णपणे करिना. आतां हे मिसान हे परी आमी वांटो घेवया. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.
मिसाच्या सुरवातेक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया. A7 पेज 4. A7 पेज 4. देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. Solves por aso por vos, sol dongra por osmoto. Solves por ace mundi, sobie por osus vote. Devacia dongra toruja, tacia mundi ransomuja. Devacia dongra toruja, tacia mundi ransomuja. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. दर वर्साक खुशालकायेच्या उमाल्यांनी भरून आमी मेर्शेची फिरगोसकारां देवाक दिनवासूंक ह्या देव मंदिरांत जमता. देव सोबार आनी उपोट देण्यांनी आमकां भरता आनी आमचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक जिवाल करता. आपल्या उदारपणान देव आमकां आमच्या वावराचो फोळ कसो आमकां पिकावळ फावो करता. ह्या आनी सोबार देण्या पासत आमी आमचें दिनवासनेचें कालीस देवाक ह्या विशयांतल्यान उबारता. जिविताच्या सगल्या देण्या पासत देवाक दिनवासुया. बागयोन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत एक दिनवासनेचें गीत जालें. आयज आमी सोर्गीच्या बापाक ह्या व्हडा भागिवंता पासत दिनवासता. देवा बापाचो मोग ताणें सगल्या संवसाराक पावयलो. आमकां गोंयकारांक तो एक व्हड आनी अखंड भावार्थाचो खांबो. ह्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमी सदांच देवाक मानता तशें जिवीत जियोंक आनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचें जिवीत एक दिनवासनेचें गीत करूंक आमी वावरूंक आमकां कृपा आनी बोल मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा आनी आज आमची फिरगोज जेन्ना ही रोमार घेवन हांगासर आयल्या, देवाची मोजत आमकां सगल्यांक मागूंक बागयोन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन एक व्हड
भागिवंत एक व्हड नमुनो आमकां सगल्यांक जेजूचो ताणें मोग केलो आनी होच मोग सगले पोरजेक पावोवंक तो फिकिरीन वावुरलो. आमच्या जिवितांत हो जेजूचो मोग आमी दर एकल्यान दर घडयेक अणभवून ह्याच जेजूक आमी परगटूंक आमकां बोड आनी कृपा ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमी मागता तेन्ना आमी मनशां उसोक्त सोबार फावटी आमी चुकता पातकान पडटा. हो जेजूचो मोग आमच्याच काळजांनी आमी घेवन रावल्या आपस्वार्थीपणान आमी जियेल्या असल्या आनी सोबार चुकीचें बोगसणें देवा लागीं आमी आतां मागुया. आनी दूख धरून आमच्या पातकांची बोगसणें मागून आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपुरविदा देवा आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. हे पासत बेगीन सदां सांकवार मारी सगल्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सुर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Krista, Krista kakutko. Krista kakutko. Krista, Krista kakutko. Krista kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. Somia, somia kakutko. प्रार्थुया. बापाव उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवंक ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बावाड दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सशनांक. दुसरे समोर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान पोरजे कडेन उलोवन म्हणलें, इस्रायला, आतां सर्वेस्पोर देव तुजे लागीं कितें मागता तें इतलेंच. सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचें तुवें भें दवरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो. सगल्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. तुज्या बरेपणाक हांव तुका आयज दिता ते तुज्या सर्वेस्परा देवाचे कायदे आनी नेम पाडचे. पळे, सोर्ग
आनी स्वर्गाचो स्वर्ग. प्रितूम आनी तातूंत आसा तितलेंय सर्वेस्पराचें, तुज्या देवाचें. तरी मोगा खातीर तुज्या पुर्वजांचेर ताचें काडीच आसलें आनी तांच्या फाटल्यान ताचे सोस्तीक आनी आयचो दीस पर्यंत तुमच्याय सगळ्या राष्ट्रांतलीं ताणें विचून काडलीं. म्हणटूच तुमच्या काळजाची सनत करात आनी आपल्याच वाद्याची जावं नाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव म्हणल्यार देवांचो देव, दोनयाचो दोनी, व्हरतो, बोलिश्ट आनी भिरांकूड देव. तो मनशाचें तोंड पडेना, लोंचूय घेना. अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोशी करता. पोरक्यांचो तो मोग करता आनी ताका जेवूंक पांघरूंक दिता. तर पोरक्यांचो मोग करात, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी पोरकीं आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तूं बेन धरतलोय, ताची सेवा करतलोय, ताकाच चिटकून रावतलोय. ताच्या नांवांक तूं सरपट पट्ट घेतलोय, ताच्या नांवान तूं सुपूत घेतलोय. ताकाच तुवें वाखाणूंक जाय, तोच तुजो देव. तुज्या काश्या दोळ्यांनी पडिल्ल्यो येद्यो व्हड आनी ओजापांच्यो वस्तू ताणें तुजे खातीर केल्यात. आनी तुजे पुर्वज इजिप्तांत गेल्ले तेन्ना ते 70 वयर नासले, तरी जाल्यार सर्वेस्परां तुज्या देवान तुका अंतरोल्या वेल्या नोकेत्रां इतलो वाडयला. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुजे दारवंट्याचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदव केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो शब्द परगट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोडीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आदी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy. Sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy. शुभ वर्तमाना वरवीं सोमिया जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यात. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं.
माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिसांक घेवन जेजू गालिलियांत आसतना ताणें तांकां म्हणलें, मनशाचो पूत लोकांच्या हातांत पडटलो, ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव ताका पुनर्जिवंत करतलो. आनी तांकां मोठी खोंत जाली. आनी ते काफरनावांत पावतच देव मंदिराचो दोंड घेतोल्यांनी पेद्रू चडशी येवन विचारलें, तुमचो गुरू देव मंदिराचो दोंड फारीक करिना? पेद्रून जबाब दिलो, करता. आनी अशें म्हणून घरांत भितर गेलो. पूण जेजून ताचे आदीं उलोवन म्हणलें, शिमाव, तुका कितें दिसता? संवसारांतले राजा कोणा कडचो दोंड वो सरकारपटी घेतात? आपल्या घरच्या वो परक्यां कडचो? ताणें जबाब दिलो, परक्यां कडचो. अशें ताणें म्हणल्या उपरांत जेजून ताका सांगलें, म्हणटच घरचीं सुटलीं शीं जालीं. पूण तांकां वायट देख दिना जावंक दोरयांत वचून गोरी घाल आनी पयलीं पावता ती मासडी दवर. तिचें तोंड उगड आनी तातूंत तुका रुपयाचे 2 नाणे मेळटले. ते घे आनी म्हजी आनी तुजे पोटी तांकां दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबयनो, आयचो हो विशय जिविताच्या सगळ्या देण्या पासत देवाक दिन वाचुया. हो विशय मनांत आमी घोळयता तेन्ना के भाशेन आमकां सगल्यांक देवान कांय बरें जिवीत दिलां हाचेर आमी नियाळ करची गरज. जर तर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूची अस्मिताय आमकां मेवता. जेजू ह्या संवसारांत कित्या पासत आयलो? आपलेच कोश्ट आनी मरण तो आपल्या शिसां मुखार दवरता आनी तांकां सांगता, पळय हे कोश्ट आनी मरण मनशाच्या पुतान सोंसूंकूच जाय देवाक महिमा दिवचे खातीर. आमकां सगळ्या मनशांक ह्या संवसारांत पातकांतलीं सोडोवचे खातीर. दुसरे सुवातेर आमकां थंयसर मेवता देव मंदिराचें दोंड फारीक करप. आनी हातूंतल्यान आमकां मेवता जेजू जुदेव आसून लेगून तो दुसऱ्यांक वायट देख दिना जावंक ही दोंड फारीक करता. मोगाळ इश्टानो, जर तर जेजून ही देख आमकां दवरली, आमी उदार मनाचे जावंक दुसऱ्यांक वायट देख दिना जावंक आमचे मदें 2 मुखेल भाग्यवंत आयच्या दिसा पवित्र सभा दवरता. आनी ती म्हणल्यार पयल्या सुवातेर भाग्यवंत क्लारा. भाग्यवंत क्लारा आमी जाणाव भाग्यवंत फ्रांसीस दे असिसी हाचे काळावेली 12व्या शेंकड्यांतली. आनी ही ओस्तोरी आपले भुरगेपणार पळयता. भाग्यवंत फ्रांसीस दे असिसी काय बरो सगल्यो वस्तू ताचे लागीं नासल्यो. व्हडल्या घराण्यांतलो हो मनीस तरी आसतना सगल्यो वस्तू सांडून दिता. आपले आंग वचले लेगून आपुणूच विंगडो जाता आनी आपल्या बापाच्या हातांत आपले गिरेस्कायेन भरलेलें हें आंगावणें ताच्या हातांत घालून तो वेता. मोगाळ भाव भयणो, असली ही कोडणी पळोवन भाग्यवंत क्लारा ताची खालतिकाय पळोवन आपलें सगळें समर्पण ताणें देवाक केलां हें पळोवन आपल्याचे जिवितांत असलोच एक उल्हास तिच्या काळजांत तो पेट्टा. मोगाळ भाव भयणो, आपले सगळी धन गिरेस्काय जर तर ताचो बापूय एक व्हड घराण्यांतलो एक मिनिस्टर असो आमी म्हणूंक जाता, द काउंट, थंयसरलो तो आसलो, तरी आसतना आपलें पोजिसांव आपलो दर्जो सगळें सॅक्रिफायस करून ही माद्र भयण जावंक वेता. एक संस्था घडोवन हाडटा, ऑर्डर ऑफ द पुअर क्लेज.
मोगाळश्टानो ह्या संस्थेंत जी कोण भितर सरूंक सोदता तांणी सगल्यो वस्तू आपल्यो सांडून दिवन फकत देवाक वाखाणप, देवाक दिनवासप आनीक आपल्याच मागण्या वरवीं दुसऱ्यांक मागणें करून, दुसऱ्या खातीर मागणें करून फकत गरीबसाणेन आपलें जिवीत सारप, हेंच जाता तांचें जिवीत. आनीक आमी पळयता ताचीच भयण एग्नस आनीक उपरांत ताची आवय लेगून हेच संस्थेंत भितर सरता, आपलें आशिल्लें नाशिल्लें सगलें सांडून दिवन काय बरो कितलो व्हरतो सॅक्रिफीस. मोगाळ बाबूयनो, आमी आयज ह्या पवित्र जाग्यार आयल्या, आमचो एक सॅक्रिफीस आमी हांगासर हाडला आनी तो म्हणल्यार आमचींच ल्हान ल्हान दानां आमी देवाक भेटोवंक, गरिबांक खातीर आमी वावरूंक. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो आमी उगडास करता. हांगासर आमी आयल्या ताचेच भक्तीन आमी वाडूंक. आनी आमी जाणां हो एक भाग्यवंत जाणें सगलें आपलें गिरेस्तकाय सांडून तो भाग्यवंत इनास दे लोयलाच्या ह्या उतरांचो ताणें नियाळ केलो. भाग्यवंत इनास दे लोयलान जी उतरां ताच्या कानार सादलीं, वॉट डज इट प्रॉफिट अ मॅन इफ ही गेन्स द होल वर्ल्ड बट सफर्स द लॉस ऑफ हीज सोल. ह्या उतरांचो अर्थ कित भाशेन परतून परतून ताच्या मोलांत घडोवन ताणें ह्यो सगल्यो जी कितें दर्जो जो ताका आसलो, जें शिकप ताका आसलें, व्हड व्हड पदवी ताका आसली, सगलें सांडून दिवन जेजूचो पाटलाव करूंक ताणें एक मन ताणें केलें. मोगाळश्टानो गोंयांत आयलो आनी गोंयांत येवन लेगून आपलो मिशनरी वावर करता आसतना गरिबां खातीर पयलो वावुरलो. थोड्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक ताणें भेट करून तांकां शिकोवंक तो वावुरलो. आनी हातूंतल्यान सगळ्यांतल्यान आमी पळयता सगलो जो कितें वावर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान केलो, भाग्यवंत क्लारान जाणें गरिबां खातीर तिवूय वावुरली, आमी पळयता ह्या सगल्या ताच्या वावरांत ती देवाक दिनवासतात, देवाक दिनवासतात, देवाची महिमे खातीर ती वावुरतात. आयज आमी हांगासर आयल्यांत जाल्यार आमकां आमी कितें मागुया, आमच्यान अशेंच हींच खुणां तांचे वयल्या तांच्या जिवितांतली आमी घेवंक जाता, ही आमी म्हणूंक जाता आमची भाग्यां. आनीक एक भागी म्हणटा तें कशे मनान गरीब ते सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें. कशे मनान आमी जर तर आस्तीक आसां पूण गरीबसाण आमी कशे मनान आमी आमकांच मानून घेता आनीक ओदीक उदार आमी जाता. मोगाळ भाव भयणो, देवाची गिरेस्तकाय आमी जोडूंक सोदता जाल्यार कशे मनान आमी गरीब आमी जावंक गरज. आनी हेंच कितें आपल्या जिविता वरवीं ह्या दोन भाग्यवंतांनी आमच्या मुखार दवरल्या. आपलें जिवीत एक नमुनो कशें आमी ओदीक उदार मनाचे जावंक. दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेजू आपल्या बापाच्या ताचे गॉड्स प्रोविडन्स आमी म्हणटा, देव आमकां सगळ्यो वस्तू दिता फावो त्या वेळार फावो ते सुवातेर. जेजू आपल्या बापाचेर ताणें विस्वास दवरलो. आनी तशेंच भाग्यवंत क्लारा जें गरीबसाणेन तेंचें येलें आनीक दुसऱ्या लागीं भीक मागून आपल्या हे संस्थेक ताणें बरे भाशेन परामोस केलो देवाचेर पातयेवन. मोगाळश्टानो, आमी दर एका काळार दर एका वेळार आमच्या जिवितांत देवाचेर पातयोंक, त्या वेळार देव आमकां फावो त्यो वस्तू दितलोच, त्या त्या वेळार देव आमकां पावतलोच. हो एक खोल विस्वास दवरून आमी आमच्या जिवितांत सदांच देवाक दिनवासूंक विसरो ना जावंक आमकां ह्याच पवित्र मिसाच्या भेटेंतल्यान काल्तिकायेन देवा लागीं विनंती करुया.
आमी सगळीं उबी रावया. आनी ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रवचनांनी आनी आपले देखी वरवीं पोरजेक जेजूच्यो करण्या वरवीं बरी शिकवण दिवन सगळे आपले पोरजेक मोगान आनी सुशणिकायेन समजून घेवन तांकां बापाचो उजवाड मागुया. आमच्या देशाचो आनी गोंयचो राजकारभार चलयतल्यांनी, समाजीक मोडार वावर करतल्यांनी, बोग करून क्रिस्त फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचेर अन्याय जाता ताजेर निशीद मारून समाजान बरेपण विस्तारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार मागुया. आमच्या घराब्यांनी मोग, भावपण आनी दयाळ करणयो किळलोन येवन आमच्या जिविताची चाल जावन आमच्या गरजांनी जेजू दिसून आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज हे बाजिलिकेन एकठावलेल्या मेर्शेच्या फिरगोजकारांक सदांच एकामेकाच्या हुस्क्यान चलोन एकामेकाक जेजू दिवन हातीक हात घालून जेजूच्या तत्वांनी चलोन हो मेर्शेचो गांव क्रिस्ती तत्वांचो गांव केल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार मागुया. सुर्गीचे मोगाल बापाव, तुजे मुखार कांय आमच्यो गरजो आमी दवरल्यात. आमकां कितें जाय तें तूं जाणाय आनी आमी तुजे लागीं मागच्या आदींच तें तूं आमकां फावो करताय. हे आमच्या गरजांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी आमच्या जिवितांत कितें बरें आनी फायद्याचें आनी उपयोगाचें तें तूंच आमकां मेळोवचें कर. हें आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. तांदूळ आनी फळां. तांदूळ आनी फळां आमच्या शेतांनी व पोरसांनी पिकोयलोली ती आमच्या पोटाची भूक मारता. हें देणें तुवेंनूच आमकां फावो केलां. जायत्या जाणांक हें देणें फावो ना जावन बुकेन बोळवळटात. आमचेच भाशेन तूं गरजेवंताकूय फावो कर म्हूण हे तांदूळ आनी फळां तुका भेटयता बापा. उंडो आनी सोरो.
जायते गंव दवल्या उपरांत आनी जायत्यो दाखो पिवल्या उपरांत उंडो आनी सोरो जाता जे जावन आसता आमच्या वावराचें फळ. जे परी जेवण आमचे कुडीचें बूक मारतात तेच परी उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमची आत्मीक बूक मारता. हें जेजूचें आत्मीक जेवण शेवून आमी जाणवाय आनी देव कृपेन वाडूंक आमचे आवंडे आनी चिंतनां ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर तुका वमता बापा. पेटवणे वेळार आमी गायन गावया C27 पेज 39. C27 पेज 39. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्के पवित्र सभेच्या आदाराक सोर्बेस्पोर मानून घेवन देवाव सर्व मनशांच्या तारोकाव आमा मनशां बसत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक बागेवन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सोवेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता सोवे श्रेष्ठ शुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान तूं सुफोड करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फोळ आमकां लाभशाक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भोगतां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povir, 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 dolbar
तुझ्या वैभवा स्वर्ग आणि संसार बोलया तुझ्या वैभवा Usorgi tuga soy Solves por ocinali Jedata kazor Solves por ocinali Jedata kazor Usorgi tuga बापाव खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso gute purgotuya Somia Jesu ami hondo kata Ani ekasitle pieta Title bounty tu voi bavariso Ami tuje mono purgota बापाव जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सिम्याव आमच्या गवळी आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमास्तो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणाची काकळूत कर तांकां आनी ज्येश्ठ गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरचुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसे तिचो पोती भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत क्लार आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tias Jesu vorvi, tias Jesu sangata, tias Jesu tai, povitratmecha ek ponand, surpodvedar bapa, survandonani voibotuka, sasnacha sasna.
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन सांगाती धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेलेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ते पासत आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसाद शेवंक वतना आमी गायन गावया. D30 पेज 63. D30 पेज 63. Masu gorekan, takun poleyat korsan, kazak tumca lagyata, lagoyat mojarokan, amshi kali zotreka, Jesu tu kauneta, tu jivat poloi tasa, tu kagiun kushizata, amshi kali zotreka, Jesu tu kauneta, tu jivat poloi tasa, tu kagiun kushizata, zokon moje maskata, rogot moje pieta, pomoje soverauta, hauita chasangata,
तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता म्हाका देव जिवीत दिता ताजें जिवीत बाळगिता जोटे दिसा उठयता वैभवान जिवो कोता आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता सासणाचे जिविताची आयका तोरुत्रां म्हजी नियानात निरंतरी सांबाळात निदेगाळी आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता म्हजें मासू कोरेकार जागून पळयात गोडसाण काळजाक तुमच्या लागल्यातान बागोयात म्हज्या रोकान आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळीजांत रेका जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता मोगाला बापा ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता आमच्या काळजांनी तुका आमी खुशालकायेन घेतलो अणभवलो आनी आमकां शांत मन हे बेटेन वांटो घेवंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत आमी तुका काळजांतान दिनवासता आमी दिनवासता आमचे फिरगोजेच्या यात्निकांक तांच्या मार्गदर्शना पासत आनी तांचे समजिकाये पासत आनी सोमेस्त देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता उबी रावया प्रार्थूया
प्रितीच्या बापाव बगेवन फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलेलो जेसूच्या आनी आमच्या मनशांचो मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें बुजोय. आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या पावण्यांक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावरड्याक तुवें बासायल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मुगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या आयचे रोमारीक जायते आमच्या बाबा भयणांनी आमकां आदार केला. ह्या तांच्या वावरा पासत सेवे पासत आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सोबार आमच्या बाबा भयणांनी हीं दानां आमकां धाडून दिल्यांत, पाठयल्यांत, आपले चोस्तोंगी घेवन आयल्यांत. ह्या तांच्या उदारपणा पासत आमी देवाक दिनवास जावं आनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबाचेर सुबा आशिर्वाद आमी मागता. तशींच हीं दानां जावं गाडयेंत घालूंक, हांगासर हाडूंक आनी हांगातावन भायर तावन भितर हाडूंक जायतीं आमचीं बाबा भयणां वावुरल्यांत. ह्या आमच्या बाबा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही आयची ही रोमार घडोवन हाडूंक आमकां आपलो सहकार आदार दितल्या सोसिएदाद सान फ्रांसीस शावियर ह्या सोसायटीक सोसिएदादाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमचे दिनवास ह्या बाजिलिकेच्या रेतोराक फादर पात्रिस्यो उर्बेवंत यादनीक तो मागण्यांचो मनीस आनीक ह्या आपल्या गुणा उदेशी बरो वावर तो करीत आसाय. ह्या आमच्या यादनिकाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच येरा ताचे बरोबर आसलेल्या यादनिकांकूय आमचे दिनवास. आनीक एकदां तुमकां सगल्यांक म्हज्या पातकुराच्या नांवान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्पदविदार देव बाप आनीक पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक मातशी बसात. हांव फादर आर्नल्ड पिन्यो आनी फादर केविन हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण चड करून तुमच्या पादविकाराक मोइजसा भाशेन ताणें तुमकां सगळे जाणांक हाडल्यान हांगसर बसीन आयल्यात तुमी खरी चलोन येवंक ना. पूण हो वावर म्हणजे धाकटलोच सो दिसता पूण भोव कठीण आसता. तो सगळे जाणांक बरोबर हाडच्याक ताका देवान ही कृपा दिल्या, ताका देण्यानी बोल्ला आनी ताका लागून आमी देवाक दिनवास या आनी ताका देवान बरी सावथ भलायकी दिवची म्हणून आमी मागया आनी मागता हांव सदांच तुमचे पासत. आनी तुमी सगळीं जाणां वेळ काडून हांगसर वर्साचे वर्सा येतात. ही परंपरा तुमी घट दवरलेली आसा. ताका लागून हांव भाग्यवान फ्रांसिसा कडेन मागतां तुमच्या सगळ्यां पासत तुमकां ताणें बरी सावथ भलायकी मागून घेवची आनी तुमकां सगळें मागता तितलें फाव करचें. तुमी ही देणी हाडटात म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांकीन चड हाडलेली आसातशें दिसता हे पाटी. तर हांव तुमकां हें सांगता की म्हयन्याच्या म्हयन्या 7 तारखेक ती हांवें ताका 7 तारखेक या म्हूण सांगलां कित्याक सोयर आमी ते सायडीन सायबाचें मीस कोत्ता बांय कडेन. 7 मागीर हांव तांकां 5-5 किलो 25 जाणां आसात हे तांदूळ दिता. मागीर गंव, मागीर तेल, साबू, टूथपेस्ट जें तुमी हाडटात तितलें हांव तांकां वर्सभर दितां. पोरूची वस्तू आजून आसात. एक पाटी निमणा आतां केप तें जालें म्हणटच मागीर सोंपतलें. पूण ती म्हाका देव बरें करूं म्हणटा खरी. पूण हांव ताका सांगता म्हाका म्हणिनाकात तुमकां, कित्याक तुमी तोकस घेवन आतां फादरीन सांगलां ते प्रमाणे हे बॅगां हाडलेली आसात तुमी. तर तुमकां सगळ्या जाणांक दिनवासता हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी गरिबांक पावतात हे भाशेन म्हणून देवाक आर्गां दिता.
तुमच्या कोयरान बरें गायन केल्लें आसा जाणी वो आमच्या तेर्सान वांटो घेतलेलो आसा तुमकां जाणी वाचपां केल्लीं आसा तुमकांय आनी जाणी हेर बंदोबस्त केल्ली आसा तुमकां सगळ्या जाणांक दिनवासतां देव बरें करूं म्हणटा तुमचे पासत हांव सदांच मागतां हे वर्सा आमच्या पाप सायबान नोया आमकां हें आपोवणें दिलां आमी सगळ्या संवसारा पासत शांती पासत मागात म्हणून ह्या इगोर्जेंत आनी त्योच करात सांतिस्मो साक्रामेंत अशी आमी एक म्हयनो जालो स्टार्ट केलेले आसा आनी तुमच्याय सगळ्यां पासून मागता सगळ्या गोंयकारां पासून मागता आमी तो तुमकां आमचे मागणे आसाच फादरीन सांगलां ते प्रमाणे आमकां हो गूण बागेवन फ्रांसीस सेवाक लागून मेळ्ळेलो आसा तर हाचो फायदो आमी काडटा हांव सगळ्यो मागण्यांत आमी रावता तुमी खूब जाणां आमच्या मिसान वांटो घेतात चड करून जी घरांत पडून आसात जाणटेकायक लागून ओ दुयेंसाक लागून ओ हेर कारणाक लागून बाकीच्यांक वेगवेगळ्या कारणाक लागून मिसाक वचोंक जायना तांचो टायमींग वेगळो आसता चड करून परदेसान आसा तांकां ती आमच्या मिसान वांटो घेतात तारवार आसात त्यो आमच्यो भाव भयणां ती सगळीं जाणां हे भाशेन वांटो घेतात तेर्सानूय घेतात आनी हेराय आमच्या मागण्यांनी तांकां सगळ्या जाणांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आतां आमी हे भाशेन आमची मांडावळ करया मी आतां निमाणें हें जालें की ना जाता तेन्ना हांव थंयसर उबो रावतलो रेलेक घेवन आनी तुमकां प्रत्येक जाणांक एक धाकटें कोंत सुताचेंच दिता तें तुमच्या बोल्सान पर्सान ओ गोंयांत पर्यंत घालूंक जाता सायबीण माय तुमचे पासत सदांच मागता राखता आनी सांबाळटा तर ह्या निमित्तान म्हणजे तुमी रोमारीक आयिल्लीं आसा त्या निमित्तान तुमकां हांव एक धाकटी भेट कशी दितां तर तुमी रांगेंत यात बाकीची सगळीं बसात ती पयली रांग येवनी मागीर दुसरी ही तिसरी आनी चवथी मातसो वेळ लागतलो आनी हांव तो कस घेता तुमकां सगळ्यांक बेसांव दिवच्याक तर हे भाशेन आमची मांडावळ आसतली आतां निमाणें गायन घेवया शेवटाक आमी गायन गावया U19 पेज 240 U19 पेज 240
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमी मागता माये आमचे हात जोडून देसाव आमचेर घाल तुझे